बेगीन येयल्लें म्हणल्यार रिजन कितें बट ना म्हाज्या क्लायंटाक न्ही आयज ताका हांव सेल्फ मेकअप दाखयलो. जेन्ना आयस क्यूब घेवन स्किनीक मागीर तुमचें बेस्ट दिवपाचें. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आयज एक न्यू ब्लॉग घेवन तुमच्या मुखार येयला आनी आयज बेगीन येयल्लें हांव शॉपार. बेगीन येयल्लें म्हणल्यार रिजन कितें बेगीन म्हणल्यार हरशीं 9:30 टायम आसलो, बट आमी बेगीन जेन्नाच्यान स्टुडंट येता तेन्नाच्यान बेगीन येताले म्हणल्यार ताका बेगीन पावत जाल्यार अशें. बट पावसा लागून ताकाय वेळ जालो आनी आयज म्हाका अर्ली मॉर्निंग बुकींग आशिल्लें. आतां म्हणटलें काय पावसान खंयची बुकींग इतली अर्ली मॉर्निंग, कित्याक लग्ना काय जायना. बट ना, म्हाज्या क्लायंटाक न्ही पुजा आशिल्ली आनी पुजेक पुजा आसली शिवोले देवळान. ती म्हाजी क्लायंट रिबंदरची. सो थंय हांव मॉर्निंग गेल्लें कित्याक तांकां 7 भायर सरपाचें आसलें. नवारी ट्रिपींग, मेकअप आनी हेअरस्टायल ह्या पयलीं केल्लो. सो म्हाजी पयलींचीच क्लायंट ती. सो तिका बरें न्हेसयलें आनी बाय 7:15 म्हळ्यार ती भायर सरली. मागीर हांव ब्रेकफास्ट बी करून बेगीनूच येयलें. सो बेगीन येयलें आनी आयज स्टुडंट येयलें म्हणटकूर ताका हांव सेल्फ मेकअप बीन मातसो शिकयतलें, कित्याक ताका खूब हें आसा ते आपल्याक बेगीन म्हळ्यार मेकअप ट्रायल करपाक जाय म्हणपाक लागलें, आपल्याक प्रॅक्टीस बीन करपाक जाय. सो ताका थियरी पळय कितें आसा तेंय बूक कंप्लीट करतालें, जे एक्सप्लेन करपाचें आसा तें ताका हांव करता आनी मागीर प्रॅक्टिकल दिता. प्रॅक्टिकल मागीर कोणाचेरय करून दाखयता. आयज ताका हांव सेल्फ मेकअप दाखयतलें, मागीर कलर करेक्शन, आय मेकअप काल 2-3 तरेचे शिकला. आयज 2-3 तरेचे तरी करतलें. सो तशें करून फूल डे तसोच बिजी वयता. मदीं मदीं थोडे क्लायंट्स येता, कॉल्स येता तेन्ना सामकेंच हांव बिजी उरता कॉलार बीन. सो दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट टू आन्सर द कॉल्स. मागीर मेसेजी रिप्लाय करता, कमेंट रिप्लाय दिवपाक टायम ना अशें जालां ह्या दिसांनी, कित्याक इन्स्टार मेसेजी आसता त्योय रिप्लाय दिवचे आसता. सो फ्रेंड्स, चलात तर आयचो दीस कसो वयता पळोवया. स्टुडंट म्हजे गेले घरा आनी आयज तेणें ताका सेल्फ मेकअप ट्युटोरियल दाखयलो हांवें. आनी म्हाकाय कोण कमेंट केलो मातसो बेजीक सेल्फ मेकअप ट्युटोरियल दाखय, सारको बेजीक. सो हांव डिटेलान दाखयतलें. आयज हांवें केलो ताका दाखयलो, तुमकां तो सारको डिटेल कळचो ना. आनी मागीर तेणें आपलो केलो, बरो केलो. आय मेकअप ताका दाखयलो हांवें, मातसो ब्रावन स्मोकी टायप कसो. तेणें म्हाजेर केलो, तो तुमकां मातशें पळोवपाक मेळटलो. तेणें आपल्याचेरय केलो. सो बरो गेलो दीस आनी शिकपाची आवड आसा तेन्ना शिकोवपाक आनी मजा येता. सो फूल डे तितून वयता. मदीं मदीं क्लायंट्स आसता. सो तेन्ना ते मागीर कितें आपूण नोट्स बी बरयता, प्रॅक्टीस करता. सो अशें जाता की फूल डे बरो बिजीच वयता. आनी फ्रेंड्स, आतां कितें आसा, जेन्नाच्यान सलून ओपन जाला तुमकां हांव फ्रेश विडियोज म्हळ्यार डे टू डे कितें जाता तेंच दाखयता. पयलींचे कंटेंट आसा ते शॉप स्टार्ट जावचे पयलीं दाखयलें आनी ते थंयच हें केलें, स्टॉप केलें. म्हळ्यार तितलें ना, आतां पयलींचे जालें बीन, बट आतां कितें डे टू डे. आनी अशें हांवें चिंतलेलें की हांव सगळे ट्युटोरियल्स दाखयतलें, कित्याक ब्युटी कोर्सान घरा सुद्दां करपाक जाय. कित्याक लास्ट इयर हांवें विडियोज केल्ले हेअर कटींग, फेशियल, हेअर स्पा. कोणूय घरा करपाक शकता, आपल्याक जाय जाल्यार एमर्जन्सी करूं शकता. हेका लागून सो सेम वे आतांय बीन हांव तें क्रिएट करपाचें आसलें, न्यू टॅक्नीक हेअर कटींग करपाची, स्वताचो हेअर कट हें सगळें. बट टायम असो वयता की टायम मेळना म्हाका. म्हळ्यार कोर्स जाता आनी क्लायंट्स येता आनी बाकीचेय जाता. सो करपाक मेळना.
कित्याक शिकपाक येयला ते स्टुडंटाकूय रिस्पेक्ट तेज्या टायमाक दिवपाक जाय. हांव ताका स्टॉप करून म्हाजो व्हिडियो क्रिएट करपाक बसोंक शकना, कित्याक ताका थोडी दीस तो टायम आसा, तितलो टायमा खातीर हांवें ताका कमिटमेंट दिला. ते फीज पे करतले ऑब्वियसली तेजे भितर म्हळ्यार तितले भितर तर ताका सगळें हांवें दिवपाक जाय न्हू. आनी ताका पयसल्यान येता म्हणटकीर हाफ डे बेळ्याची बी कथा न्ही, ताका फूल डेज ते सगळें करून दाखोवन ताका मागीर म्हाका डे कंप्लीट. मदीं मदीं कोणी येयलो जाल्यार ते रावता, ते आपलें कितें काम करता प्रॅक्टीस करता. ताका हेअरस्टायल कोर्सूय जाय आनी ताका ड्रेपिंगूय जाय. सो म्हाका हें आतां थोडे दिसा भितर जातलें आनी मागीर न्यू व्हिडियोज म्हाका बरें कितें कितें क्रिएट करूंक मेळटलें. सो फ्रेंड्स, आतां आयज हांवें म्हाजो सेल्फ मेकअप केल्लो आनी मेकअप उरलो तो म्हाका तो काडपाचो टायम मेळना. चल म्हटलें की तुमकां काडपाचो कशें कितें दाखोवया. आनी मेकअप जालो, फंक्शन जालें म्हणटकीर स्किनीक मातशें अशें रेस्ट जाय, कित्याक मेकअप फूल डे उरलो म्हणटकूच तें फावंडेशन आमच्या स्किनीक घट्ट धरून रावता. भितरय कितें कितें प्रायमर लायल्लो आसता आनी कितें तें सगळें काडून पोर्स क्लीन जावप खूब इम्पॉर्टंट आसता जेन्ना फंक्शन काबार येता. आनी रातचें म्हणटा सगळीं फेस क्लिन्स करता, मागीर नायट रुटीन आसता स्किनीचो, स्कीन प्रेप करपाक. स्कीन प्रेप न्हू, स्किनीक मातशें नरीश करता. सो दॅट इज डिफरंट. आनी आफ्टर मेकअप काडपाचें, सो हांव काडटालें, सो तुमकां हांव दाखयतां. सो सगळ्यान पयलीं न्ही हांव वेट वायप्स घेवन क्लीन करता. त्या वाट्याचेर तुमी डायरेक्ट हें मिसलेनियस वॉटर, हें कॉटन पॅडार घेवन क्लीन करूं शकता. ऑर मेकअप रिमुवर क्रीम मेळटा ब्युटी शॉपान, ती तुमी यूज करूं शकता. ऑर क्लेन्सिंग मिल्क लावन क्लीन करूं शकता. सो खूब ऑप्शन आसा. बट वेट वायप्सान कितें जाता, फूल वयलो प्रॉडक्ट येता, वयर जें आसा पळय न्हू तें पयलीं काडपाक वेट वायप यूज केल्यार बरें येता. आनी मागीर फुडें तुमी करूं शकता. हांव तेंच करता. सो फ्रेंड्स, सगळो मेकअप प्रॉडक्ट वयर आसा तो सगळो येयलो म्हणटगर 70% क्लीन. ओके, आतां तुमकां तें इजी जाता फुडलें करपाक. कॉटन पॅड घेवं शकता तुमी. हांव इल्लेशें मिसलेनियस वॉटर घेता, चड घेवना हांवें, चड गरज ना. द रिमेनिंग प्रोडक्ट पोर्जान आसता तो. सो एक्सेस कितें उरला न्हू मिसलेनियस वॉटर जाल्यार ताका हांव तरी सुद्दां हें जालें. आतां म्हाका क्लेन्सिंग लावन खंयचोय क्लेन्सर तुमी यूज करूं शकता. एनी वन, कितले मेळटा, फार्मासीन मेळटा, कॉस्मेटीक शॉपार मेळटा. हांवें VLCCचो घेतला, धाकटुलो हो क्लेन्सर कम टोनर. जो तुमी असो घेवन अप्लाय करूंक शकता. बरें थंड दिसता हितून. मात हें नॅचरल हा प्रोडक्ट. सो असो जालो. सो तुमी न्हू इल्लेशें उदक घेवन, वॉटर घेवनूय तो ब्लेंड करून मसाज म्हळ्यार क्लीन करूंक शकता. बट हांव डायरेक्ट करता.
दीस इज द प्रॉपर क्लेन्सिंग लायलो न्हू बरो क्लीन जाता फेस. क्लेन्सर कम टोनर हो आनी क्लेन्सिंग केलें म्हणटकर न्हू आयस क्यूब घेवनय तुमी मातसो असो टोन करूंक शकता. खूब बरें फील जाता जेन्ना आयस क्यूब घेवन मातसो फेसाचेर पळय लायता मसाज करता पळय न्हू खरें खूब बरें फिलींग जाता आनी फेसाकूय खूब बरें. आनी समरान लायक इट इज अ मस्ट. मेकअप बीन यूज करून काडलो न्हू जाल्यार स्किनीक बरें रिलॅक्स जाता मातशें हायड्रेट जाता. सो इट इज अ नॅचरल टोनर कितें आयस क्यूब. सो हें जालें. सो फेशियल स्पंज जो आमी फेशियल क्लिनअपाक बी यूज करता. सो हांवें वेट केलो आनी वेट करून आतां तें हांव क्लीन केलां पळय क्लेन्सिंग मिल्क तें सगळें पुसून काडटा. स्टील डीप पोर्स क्लीन जाता हितून पळय तरी पळय प्रोडक्ट येता इतलें करून. सो आमी कितें करता एकूच कितें तरी क्लीन करता आनी क्लियर जाता आनी मागीर तें उरता. भितर उरलें म्हणटकर तें स्किनीक मातशें तितलें बरें न्हू कित्याक पोर्स क्लोज जाता. पोर्स क्लोज जाले म्हणटकर न्हू स्कीन ब्रीथ करूंक पावना फेसाची. पोर्स क्लोज जालो पोर्स म्हणटकर मागीर भितर कितें जाता ऑयल आमची बीन कितें येता पळय ती तशीच उरता भायर येवंक पावना. मागीर पिंपल सगळ्यांक कशें जायना डिपेंड्स अपॉन द हॉर्मोन्स. कोणाक पळय पिंपल प्रोन्ड हेअर फेस आसता पळय स्कीन आसता पळय फेसाची एक्ने प्रोन आसता पळय तेणी तर खूब सांबाळपाचें. मेकअप बीन केलो वो करतना ब्रशीज बीन सगळे सारके केअरफुली बरें क्लीन घेवंक जाय. ओके सो प्रोडक्ट हेकाय बी येयलो. सो ह्या स्पंजान पुसून काडलें म्हणटकीर मातसो ड्राय करपाचो फेस. सो हें जालें म्हणटकर तुमचे स्किनीक खंयची क्रीम पळय सूट जाता जी तुमी डेली यूज करता. मॉइश्चरायझर क्रीम जावं जेल जावं एलोवेरा जेल थोडी यूज करता थोडे आनी कसली क्रीम यूज करता ती जी सूट जाता पळय ती लावपाची आनी बरें स्किनीक मागीर तुमचें रेस्ट दिवपाचें. हेज्या फाटल्यान टोन करपाचो. सद्या हांव आयस क्यूब्स हांगा म्हाजे कडेन टोन करपाचो आनी म्हाज्या क्लेन्सरान टोनरूय आशिल्लो. सो म्हाका कूल सेन्सेशन फील जाता. ओके तेजे मागीर हांव लायता VLCCचोच मसाज जेल म्हाका खूब बरो दिसता पळय तेजो सॅफ्रॉन जेल तो लायतलो खरेंच खूब बरें थंड दिसता. सो तें लायलें इवन आयलिडाचेर हांव लायता आनी मसाज करता. दोनी हातीन करूं शकता हांव. दोनी हातीन केलें जाल्यार चड बरें. आनी कोणाचे लिप्स बीन ओवर ड्राय आसता पळय तेणी एक लिप बाम लावन दवरपाचो. दिस इज द प्रोसिजर. हें केलें म्हणटकीर मागीर फेस वॉश बी बेगीन करप ना कित्याक तें बरें मातशें लागपाक जाय आनी मागीर तुमी एक वर देड वरां मागीर तुमी करूं शकता. आनी रातचें इवनींग जाल्यार मागीर तुमी डायरेक्ट बेडार गेले की जालें ती उरली तशीच डायरेक्ट मागीर मॉर्निंग. ही जेल आसा पळय न्हू ती रोखडी सोक जाता ऑयली उरना रोखडीच भितर पेनेट्रेट जाता ती. सो हो प्रोसिजर तुमी मेकअप काडले उपरांत अशें करपाचें जाता तितले थरर्थ प्रोडक्ट सगळो भायर सरोंक जाय स्किनीक इफेक्ट जावंक शकता. सो चलात फ्रेंड्स हो आशिल्लो आयचो इल्लोसो व्हिडिओ. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर